माय आमची जाल्या म्हातारी घरांत ती रावता एक सुरी सांग भावा कितें तूं चिंताय बायलेक मोच्या दिवूंक नासूक काजार जावन भोगता हांव दूख तिचे कित्याक म्हाका सांगताय नासलोलो केलो व्हडलो काजार जावन तूं बदल्लो आतां सांग कोणाक तूं पोसताय बायल मोज्या साक्रामेताची राणी मोज्या फुडाराची तूं कित्याक नाटकायेन बाजताय गोरासले नांवाचे दोग भयणचोक भावाचे कितें जायत फुडार म्हाका आसा वांटो हांव गोराचो फांटो गिन्यान कोर तूं उजार सांबाळ करिना कोण वायट म्हणून ताचें मन चिंतून तकली बेजार बाबोयणाची काणी सगल्या गोरगोरांनी असलो आमचो फुडार मायचें गोरदार आनीक भांगार मोदी कांकणां सोरपोड आंगार ताचे वांटे केन्ना कोत्ताय वांटे करूंक तुजो गोडटाय मायचो सांबाळ करूंक रोडटाय आनी कसलो वांटो सोदताय घराचो दिरेत सोडचो ना तुका हांव ओगी रावचो ना तूं ओड म्हणो सोदमो नाकाय तो भुरग्या मोदें हांव रेलात पूण लोकाचो म्हाका ओडमान हें कित्याक तें तुमी शिकाय गोरासलेलें बरोन खाली केलें व्हरोन कोणा गरज पडली काय मोजे आसा जायतें शितें मेवतायचें मायचे वस्तू उजोलाय रुपणे आज्याचे कोटूक देवचाराचे म्हूण सांगो मोचो पाय आंकवार बा मोगाचे काजारी रागाचे हे मोनान दवरूंक जाय मायचें हांवें कांयच खावूंक ना ना म्हूण एक पयसो घेवंक ना ना तर तिचे लागीं विचार पायले दुदान जालो व्हडलो देखून वचें मुडोंक पडलो तकली करूंक ना रे उजार तूं मोजे बायलेचेर जोडटाय रात दीस फकत तिका रोडटा कितलीं जालीं वर्सां साबार माय तुका केलोलो काजार आपल्याक जातोलो म्हूण आदार काजार जातोच जालो मुदार बायलांच्या सांगड्यांनी तिच्या त्या मागण्यांनी कोराक घालताय उसो भोंवता आमी मोगान एकामेका सांगातान तुज्यान पडूंक नेजो काजाक या भोगता दूग बायलेक दिवंक तें सूख उजार कोताय बेजो म्हातारे माय पायचो सांबाळ करूंक ताचो कायदो तुजो मोजो ताणें केलेले कोश कोरी नाकाय रे नोश दिवून आदार तुजो